आम्ही चावी हँड ओव्हर करता त्यांना असं केलं. थँक्यू. ना हो ना So he has sent his colleague Mr. Kiran Naik, and we have our traffic cell PI of Sachin Narvekar. So I'd like to request the Sarpanch to please welcome the PI of traffic cell, Sachin Narvekar, by giving us one bouquet. तसेच आमचो PSI आमच्या बरोबर आसा किरण नाईक म्हाका. तसेच आमचे डेप्युटी सरपंच हांगासर आसा. And I would like to request Lakshman Parab to please present a small bouquet to our Sarpanch, Dr. Sikera. CCTV कॅमेरा जे आम्ही इन्स्टॉल केला कलंगूट पंचायतीन आमच्या डॉल्फिन सर्कलातले त्याचे आम्ही आयज उक्तावण करता. आणि आयज या उक्तावणाक आमच्या मदीं आसा आमचे ट्रॅफिक सेलाचे PI सचिन नार्वेकर, तशेंच आमचे पुलीस PSI आसा किरण नाईक, आमचे सरपंच जोजफ सिक्वेरा, ते सगळे पंचायतीचे वांगडी, तसेच चांगले हांगा जमलेले सगळे आमचे गोंयकार प्रेस मिडिया. आयज आमकां खरेंच गरज आसली ही CCTV घालपाक, कारण खुबशे अशे इन्सिडंट जाता आनी आमकां जे इन्सिडंट जाता ते आमकां कळना कितें जाता पळय तें. कारण कलंगूट म्हणजे आमची ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आनी आमची कलंगूट 24/7 आमी कशें म्हणटा की रातीचो दीस आनी दिसाची रात आसा. सो आमकां अशी गरज आसा की समज कितें तरी इन्सिडंट असो जालो जाल्यार तांकां धरपाक. आनी एक बरें दिसता की आमच्या सरपंच एक इनिशिएटीव घेतलो की हांगासर इन्स्टॉलेशन आमी करचें म्हणून. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक हांव आयच्या ह्या इनॉग्रेशनाक वेलकम करता. CCTV इन्स्टॉलेशनाक आमचे मदीं उपस्थित आसात आमचे ट्रॅफिक सेलाचे पुलीस सचिन नार्वेकर, तसेच PSI किरण नाईक, आनीक ह्या कलंगूट पंचायतीचे सरपंच जोजफ सिक्वेरा, डेप्युटी सरपंच गीता परब, बाकीचे सगळे पंच वांगडी. आयज जी कमतरता आशिल्ली जे केन्नाय पुलिसाक किंवा बाकीच्या हेका आमकां प्रॉब्लेम फेस जातालो जेन्ना कितें क्रायम जातालो किंवा अनवॉन्टेड थिंग्स जाताले. आनीक मोस्ट ऑफ द ट्रॅफिक जी आसा जी डॉल्फिन सर्कलांतल्यान पास जाताली, आनीक हांगा कॅमेरा इन्स्टॉल केल्ल्या कारणान की हांगा केन्नाय जर कितें अनवॉन्टेड थिंग्स जाली घडली आनी एक आमकां एक माध्यम ह्या CCTV माध्यमांतल्यान क्रायम डिटेक्ट करपा खातीर आमकां हेल्प जातलो अशें गृहीत धरून सरपंचान सगळे पंच वांगड्याच्या सहकार्यान हो इन्स्टॉलेशन हांगा केल्लो आसा. आनीक हेजो ताबो आमचे पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन दिल्लो आसा. आज PI आमचे पावले ना तरी सुद्दां तांचे कडेन कनेक्शन तेंच्या हातांत सोंपलें आसा. हेजे फुडें हांगा जर कितेंय अनवॉन्टेड थिंग्स जाले, क्रायम जालो आनीक ह्या जंक्शनांतल्यान तो मनीस जर पास जाला जाल्यार ते आमकां डिटेक्ट करपाक खूब सोंपें जातलें. ह्या वेळाचेर सगळे पंच वांगड्याचे तशेंच सरपंचाचे डेप्युटी सरपंचाचे चडांत चड देव बरें करूं. कारण एक बरें डेव्हलपमेंटल काम जे आमी रस्ते करतात, गटर करतात, हे डेव्हलपमेंट हो आमचो बरो फाटलो पण जे IT डिपार्टमेंटान IT खात्यान जे काम पावल उचललां पंचायतीन खरेंच बरें
तोखणायेक पात्र ठरता तशेंच पावल उचललें आसा आनी हेचो पुरेपूर्ण उपयोग जातलो अशें गृहीत धरता म्हजें सगळ्यात आणि हे आमच्या आयच्या दिसाचे लॉन्चिंग ऑफ CCTV कॅमेराज हांगासर हे इनिशिएटीव आमच्या पंचायतीन घेतलो आसा. आता सगळे क्रेडीट करता सरपंचाक, पूण हे सरपंचाक न्हू, हे सगळे म्हजे पंच मेंबराक, सगळे सरपंच आनी पंच मेंबर आसता तांकां. कित्याक हो प्रोजेक्ट आमचो अंडर CSR प्रोजेक्ट घातलो. आमचो हो प्रोजेक्ट आख्खोच आमी कॅमेरा घातले ते हांगासर 2 आहा, मागीर मेन जंक्शनाचेर आनी 4-5 आहा. तिचा हाय रिफ्लेक्टीव कॅमेराज घातल्यात आनी हेजो कॉस्ट जावन आसा मोर ऑर लेस 5 लाख. आनी ह्या 5 लाखान आमकां हो उपयोग करपाचो. बाबा आमी कोण वायलेशन करता, कोण कितें अनवॉन्टेड एक्टिविटीज करता, ऑर कोण चोरी येता, वो कितें जाता जाल्यार तेन्ना आमकां कळटलें. बाबा कालांगूट भितर सरता आसतना भायर सरता आसतना हेजेर कॅमेराचेर आमकां कळटलें बाबा कोण कितें करता तो. आनी हो आमी लीक जो कितें आमचो आसा हांगासर आहा तो आमी कालांगूट पुलीस स्टेशनाचेर दिलेलो आसा आनी ट्रॅफिक पुलिसाकूय दिलेलो आसा. आनी जेन्नाय तरी कितें आसत जाल्यार तेन्ना चावी पंचायतीची नासतली ह्या ऑफिसाची. आनी बारीक म्हायती जाय जाल्यार हांगासर येवन पळोवपाचें. पूण एक गजाल की हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, अंडर CSR प्रोजेक्टान जे पळय आमकां 5 लाख दिवन हे आमचो प्रोजेक्ट कंप्लीट केला तो. आनीक तशेंच आमी फुडें आमी डिस्कस करताले की ऑल द रावंड अबाउट्स इन कालांगूट तिचर CCTV अशी घालपाची. आनी हे घालपाक आमकां खूब जाणांनी आमी आजून पासून उलो मारूंक ना कोणा, पूण ज्या दिसा आमी उलो मारतात त्या दिसा रोखडेच लोक आदार दिता आमकां और अंडर CSR प्रोजेक्ट हेल्प करता. सो तांकां आदी फुडें हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांवें मागोंक ना फुडें ह्या फुडें हांव सांगतलो तांकां बाबा आमच्या जेराल्ड जंक्शन और कुसले जंक्शन हांगासर व्हेरी इम्पॉर्टंट. मागीर आमचे सेंट एंटनी चॅपल, मागीर कालांगूट एसोसिएशन, कालांगूट टिंडो हे जंक्शन आर व्हेरी इम्पॉर्टंट. मागीर लोबो जंक्शन और पुळेकर जंक्शन भितरूय. कित्याक जर तर आमकां ही फुटेज मेळता अशें सांगलां साहेबान, फुटेज मेळत जाल्यार आमी तांकां क्रायम डिटेक्ट करपाक आमकां फास्ट मेळटलें. सो हांगा तुमी सर PI नार्वेकर हांगा येयलो आनी सर सचिन नार्वेकर आनी हे सगळे आमचे पुलीस सगळे स्टाफ आहात आनी आमचे पंचायत मेंबर्स आनी म्हाजे पंचायत स्टाफाचे तांकां हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी इतल्या म्हाजी 2 उतरां पयले पयले सुवातेर आमकां मिडियाकूय देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी हे CCTV कॅमेराचे हे इनॉग्रेशन उद्घाटणी केल्या. पयले सुवातेर विदाउट द पंच मेंबर्स आमी हे करूंक पावचे नासले. सो म्हाका 5 मेंबरांचो फूल सपोर्ट मेळ्ळो. तसोच आमचे सेक्रेटरी सर नाजाल्यार हे आमकां अंडर CSR फंड आमकां पयशे मेळचे नासले. दुसरे सुवातेर आमकां फर्स्ट टायम असो आमकां कालांगूट पुलीस स्टेशनाचो हेल्प मेळ्ळो की बाबा तूं घाल आमकांय बऱ्याक पडटलें म्हणून आनी आमी मागीर हे फुडें एक पावल मारूंक वयतले म्हणून. तशेंच आमचो ट्रॅफिक सेलाचो PI जो आसा आमच्या मदें मिस्टर नार्वेकर तेणेनूय आमकां खूब सपोर्ट केलो. जेन्ना आमी हे ट्रॅफिक आयलंड करता आसतना तेणेन आमकां खूब म्हणजे खूब आदार दिलो. ट्रॅफिक मॅन करपाक, डायवर्शन करपाक आनी ह्या दुसरे वस्तू पासून करपाक. म्हणजे दुसरे वस्तू म्हणजे आमकां लोक बसून हाडून मदें दवरतालो गाडयो, आमकां त्रास जाताले रस्ते रून करपाक पासून. पूण तेन्ना तेणेन आमकां खूब सपोर्ट केलो. आनी हे आयज तरी ट्रॅफिक आयलंड आसा जाल्यार हे सगळे क्रेडीट पयले पंचायतीक वयता, मागीर कालांगूट पुलीस स्टेशन आनी मागीर ट्रॅफिक सेल कालांगूट वयता. सो हे आतां हांगासर ट्रॅफिक आयलंड केला आनी हे कॅमेरा घातल्या. तशेंच आमी चिंतताले पंचायत चिंता की दुसऱ्या हेजेर रावंड अबाउटाचेर घालपाक. लायक आतां सांगले त्या हिसपान आमचे सेंट एंटनी चॅपल, पिंट्यार हे सगळे. सो इतले म्हणून आमी चडांत चड देव बरें करून टाकले. थँक्यू. आयज हांगा आमी CCTV इन्स्टॉल केल्या कालांगूट पंचायती तर्फे. सरान आमच्या एक बरो इनिशिएटीव घेतलेलो आहा जो सगळ्यांनी सांगला. PI आमच्या डेप्युटी सरपंचान, आमच्या
सेक्रेटरीन सगळे उलयल्ले आहा की सगळे CCTV कॅमेरा घातले ते एकदम बरे जातले हेतून आमकां कितें क्रायम आहा कितें क्रायम जाले जाल्यार तेचो रिकॉर्ड मेळटलो. ही बऱ्यांतली बरी इनिशिएटीव सरपंच सरान घेतल्या, ताका लागून तेजें अभिनंदन करता. तशेंच सगळे वांगडी वॉर्ड मेंबरांचें अभिनंदन करता. थँक्यू. आयज आमी कलांगूट पंचायतीन डॉल्फिन सर्कला कडेन CCTV कॅमेरा इन्स्टॉल केल्या आनी तेच्या इनॉग्रेशनाक आयज आमी हांगा आसा. आमकां खरेंच गरज आसली अशा CCTV कॅमेराची, कारण हे सर्कल आसा डॉल्फिन सर्कल हे मेन आमचें जंक्शन आसा आनी खुबशे कलांगुटान अशे इन्सिडंट जाता. त्या दिसा एक हांगासर गाडी पडली, तशेंच कालूय एक इन्सिडंट जाला जे भुरगो मेलो. सो अशे जे इन्सिडंट जाता ते लोकांक कळना, दिसना न्हू कितें जाता रातचे. सो जर तर अशे CCTV कॅमेरा आसत जाल्यार खंय कितें जाता हें आमकां कळटा. सो खुबशे अशे विचार आसले की स्ट्रॅटेजीक लोकेशन्स आहा पळय कलांगूट आमचे ते अशे CCTV कॅमेरा जाय आसले म्हणून. आनी आयज खरेंच बरें दिसता की सरान उलयलें की ह्या जंक्शनाचेर आमी CCTV घालतले म्हणून. कारण आमची कलांगूट ही ट्युरिस्टीक प्लेस आनी कोण कसो येता कितें करता आमकां खबर ना. आनी मेन म्हणजे 24/7 आमची कलांगूट जागी आसता, पण जे कितें जाता ते कोणाक कळना. आनी आमचे सामान्य मनीस आसता तांकां ते तितले दिसना, पण CCTV कॅमेरान जे हालचाली आसा ते दिसता. सो पुलीस हेचेर पळयत जाल्यार बारीक नजर आसता पुलिसाची आनी आमकां दिसता की जे आमी पळयना ते आमकां पुलिसांक ह्या CCTV कॅमेराच्या माध्यमांतल्यान दिसता. सो एक बरो इनिशिएटीव आमच्या सरपंचान आनी पंचायतीन घेतलो म्हणून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा.